जी घरान केल्ली भेळ आसता 15 मिनटान जाता ही खायात. 15 मिनटान जाता, झटपट, जिवाकय बरी. पॉप्ड रायस आमी भुरगेपणा पासून आमी चिरमुल्यो खायत आसा. चिरमुल्याचे लाडू बिडू म्हणटा ते सामके करपाक सोंपे आनी खावपाकय बरे असतात ते. म्हणटकीच ह्या दिसांनी सद्दां तुमी भुरग्यांक भेळ करून घालूंक जाता. खावपाची आवड लावपाक जाय. तुम्ही पळयता आसतले की खूब काडटा थंय आंब्याचेर जेवणाचेर व्हिडियोज. बरें जेवपाक जाय. आमी गोंयकार न्ही, आमी बरें बरें अशें खावपाक, बरें बरें अशें जेवपाक. च्या पितना सकाळीं आमी च्या पितात सकाळची, तेन्ना बरें पोळे जाय आसता, पाव भाजी जाय आसता, चपाती भाकरी कायलोळी सान्नां हें सगळें आमकां जाय आसता. तशेंच सांजचें आतां करतलो कितें हो प्रस्न येताच प्रत्येक बायलेच्या मुखार, प्रत्येक घरांतल्या करत्या बायलेच्या मुखार हो प्रस्न येता की कितें करून घोवाक घालपाचें, कितें करून आमच्या बाकीच्या हांकां भुरग्यांक घालपाचें. त्या वेळाचेर ही भेळ करात. खूबय करपाक जाता, म्हणजे सवाय पैकी जर करूंक जाय आनी खूब लोकांक घालूंक जाय, पार्टीक सुद्दां करूंक जाय जाल्यार व्हडली चिरमुल्याची रासच घालत आनी बरी टोमाटां बी कातरून आनी कोथमिरेचो पालो बिलो कातरून, मिरसांग कातरून, कांदो कातरून, बरी केचप ओतून ताजेर बरें घालयात आनी सगळ्यांक एक एक अशी ताटली भरून सगळ्यांक दियात आनी बरें मागीर बरें उरपाचें. गोंयकार आमी म्हणून सदांच आमी तुमगेर कितें शिजयलां म्हणून शेजारी शेजाऱ्यांक विचारपी, तुमगेर कितें हाडलां हें शेजारी शेजाऱ्यांक विचारपी. आतां कांयच कोणागेर कितें आयलां तें कळना. म्हणटकीच आज लोक जेवणा खाणाचेर घरांतल्या आपल्या शेजाऱ्यागेर सुद्दां कितें जालां, कितें करता कांयच उलयनात लोक. लोक कांय जणू कांय खायत ना कशें. आनी पळयल्यार दिसता कोण कांय बरें जेवना, बरें कांय खायना, असलें कांय करता अशें दिसना घरान. आतां कंटाळटात सगळे, आळशीपणा वाडला. ताका लागून ही असली खाणां आसा पळय ती करपाक सोंपी, ती करूंक जाय तुमी आनी खावपाक जाय. जिवाकय बरी, रुचीकय बरी आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणटा ती तुमकां ही न्युट्रिशनल एस्पेक्ट्स जे आसात ते सगळ्यांत बरें. भेळ म्हणटा ते रायट फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ. जलमुरी म्हणून हालींच ताजेर म्हाका दिसता आतां भाजप आतां जिखूकय शकता. जलमुरी आतां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन 10 रुपया दिले आनी जलमुरी घेतली. ती बी एक तरेची बंगाली पद्दतीची सुकी भेळ. ती पळयल्या आसतली खूब, तो व्हिडिओ व्हायरल जाला आतां जलमुरीचो. ही आमची वेगळी भेळ. गोंयांतय आमी वेगळ्या पद्दतीन भेळी करतात. ही भेळ आसा ती सामकी करपाक सोंपी. आनी खावपाक रुचीक आनी बरी. कॉन्स्टिपेशन जालां कोणाक, अर्द अर्द वर संडासान बी बसचें पडटा, तांकां ही भेळ बरी, खूब बरी. मातशी तिखसाण मात आसूंक जाय. कित्याक म्हाका जाल्यार मिरसांग नासले जाल्यार म्हणजे अशी तिखट म्हाका जायना खावपाक. खूब आवडटा म्हाका तिखट मिरसांग. लाळ येवपाक जाय भायर. लाळ आयली की मनशाक थंडी जायना तोंडांतल्यान. जर लाळ येना तसलें जर जेवण जेवशात तुमी सामकें सार तोय वन्न गेलें मागीर. हें आमचें खाण न्ही. स्वार तोय वन्न रोस आमचें तिखट तिखट. तातूंत एंटी इन्फ्लेमेटरी कॅप्सिसीन, कॅप्सिसीक एसीड हे पॉवरफूल केमिकल असतात. आमी बेठे ती मिरसांग अशी बरी लागता म्हणून खायना. तातूंत एंटी इन्फ्लेमेटरी आमकां पेन किलर आसतात नॅचरल, ताज्या खातीर ते खातात लोक. ताका लागून बरें जाता. व्हिटॅमीन सी आसता. ही मिरसांगेंतली व्हिटॅमीन सी आनी कित्यान तशी व्हडली दिसना तुमकां आवळे लिंबू सोडून. म्हणून हें सगळें तुका टॉमॅटो, कॅरोटिनॉयड्स, रायस स्टार्च, कॅप्सिसीन, कॅप्सिसीक एसीड, लायकोपीन टोमाटांतलें हें सगळें घालून मिक्स केल्ले 15 ते 20 न्युट्रास्युटिकल आशिल्ले ही भेळ गोंयांत आज सुटयेच्या दिसांनी सगळ्या घराघरांनी तुमी करपाक लायात आनी बरी भुरग्यांक तातूंत मजा मारपाक संदी दियात. भेळीचो तुमी उत्सवूच करूंक जाता. भेळीचे तुमी एक पार्टीच करूंक जाता, गोवा भेळ पार्टी म्हणून. ती पार्टी करात आनी बरें खावन घट रावात.